नमस्कार, हांव सरिता सरिता स्कोन रेसिपीन तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार. आज आमी करया आळूवडी. ही हांवें आळूवडी करपाची पानां घेतल्या. पानां हांवें बरीं धुवन घेतल्या. पानांचो आमकां देठ काडून घेवपाक जाय. देठ मोठो आशिल्ल्या कारणान आळूवडीचो रोल करता आसतना तो तुट्टा, ताका लागून हें काडून घेवपाक जाय. अशें आमकां काडून घेवपाक जाय. सगळ्या पानांचे देठ काडून घेतले. आतां आमी पीठ घालून घेवया. ताच्या खातीर 1 कप हांवें बेसन घेतलां. चण्याचें पीठ 1 कप घेतलां. तातूंत हांव 1 मोठो चमचो तांदळाचें पीठ घालतां. चवी पुरतें मीठ. 1/2 चमचो घालता हळदीची पावडर. 1 चमचो घालता कोथमिरेची पावडर. 1/2 चमचो घालता जिऱ्याची पावडर. 1 चमचो घालता मिरचीची पावडर. मिरचीची पावडर घालता आसतना तुमकां जितले तिखट जाय त्या प्रमाणे घालात. 1 चमचो तीळ घालता. मिक्स करून घेवया. 1 चमचो गोड घालता. ही हांवें आमटान भिजत घालून घेतल्या. तर ताजे उदक घालता. तीन चमचे हांवें आमटाणीचे उदक घातलां. हातून हांवें जे जिन्नस घातल्या, तुमचे आवडी अनुसार कमी जास्त करपाक जाता. हांवें आले लसणीची पेस्ट घालूं ना. तुमकां जाय जाल्यार तुमच्यान 1 चमचो आले लसणीची पेस्ट घातल्यार जाता. आतां मिक्स करून घेवया. आनी आतां हातून थोडे थोडे उदक घालून आमकां कालोवन घेवपाक जाय. पीठ कालयता आसतना घट्ट कालोवपाक जायना. ते पानांक लावपाक आमकां इजी पडपाक जाय. पिठान गुळे अजिबात उरपाक जायना. पळयात, अशें करून पीठ कालोवपाक जाय. आळूवडीचें पान घेवपाक जाय. ह्या सायडीन लावप ना. ह्या सायडीन आमकां पीठ लावन घेवपाक जाय. पीठ लायता आसतना खूब दाट लावपाक जायना. अशें पातळ अशें लावन घेवपाक जाय. अशें करून सारकें पीठ लावन घेवपाक जाय. आतां ताजेर आमी दुसरें पान दवरुया. पीठ लायता आसतना मोठें पान पोंदा घेवपाक जाय. मागीर ताच्या वयर ल्हान पानां लावपाक जाय. सगळ्यांचे धाकले पान आसा ते सगळ्यांच्या वयर दवरलां. पानांक अशें सारकें पीठ लावन घेतल्या नंतर सायडीनी अशें फोल्ड करून घेवपाक जाय. फोल्ड केल्या नंतर हाजेर थोडे पीठ लावन घेवपाक जाय. नाजाल्यार पानां चिकटची ना, पानां सुट्टली. आतां आमकां रोल करून घेवपाक जाय. रोल करता आसतना घट्ट वळून घेवपाक जाय. ज्या ज्या जाग्यार उगडे दिसता थंय अशें पीठ लावपाक जाय आनी पॅक करून घेवपाक जाय. दोनी वाटल्यान सारकें पीठ लावन घेवपाक जाय. ज्या ज्या जाग्यार गॅप दिसता थंय सगळ्याक सारकें पीठ लावन घेवपाक जाय. आळूवडीचो रोल तयार जालो. आतां हो रोल आमकां उकडून घेवपाक जाय. हांवें ह्या आयदनान घालून उदक तापत दवरलां. ताजेर हांवें चाळण दवरल्या. तुमी हांगासर इडलीचें आयदन आसा जाल्यार ताजो वापर केल्यार जाता. आतां हो आळूवडीचो रोल केला तो हांव ताजेर दवरता. आनी हो रोल आमकां 15 मिनटां वाफोवन घेवपाक जाय. 15 मिनटां ताका स्टीम दिवपाक जाय.
आता हाजेर आम्ही झाकण घालून दवरूया आणि 15 मिनटं ताका वाफ काढूया. आळवडीचं रोल बरं वाफोन झालं, स्टीम देऊन झाली. 15 मिनटं हांवें ताका स्टीम दिल्ली, त्याच्या नंतर आम्ही मातसो थंड करून घेतलो आणि आता ताजे आम्ही कुडके करून घेऊपाक जाय, वडी करून घेऊपाक जाय. अशी करून वडी करून घेऊपाक जाय, कुडके करून घेऊपाक जाय, कापून घेऊपाक जाय. अश्यो आमकां सारक्यो वडी करून घेऊपाक जाय आणि आता ह्यो वडयो आमकां फ्राय करपाक जाय. गॅसार हांवें पॅन तापत दवरला, तातूंत हांव 2 चमचे तेल घालतां. तेल पयलीं तापपाक दिवपाक जाय, तेल तापलें तशें ताजेर वडी घालुया. आतां ही आळवडी मिडियम गॅसाचेर आमकां खुसखुशीत तळून घेवपाक जाय. आतां आमी परतून घेवया आनी दोनी वाटल्यान आमकां बऱ्यो तळून घेवपाक जाय, कुरकुरीत तळून घेवपाक जाय दोनी वाटल्यान. आतां दोनी वाटल्यान बऱ्यो तळून जाल्यो, हांव काडून घेतां. आळवडी तयार आसा, रेडी आसा. लसूण घालिनासतना केल्या, ताका लागून नैवेद्याच्या पानाचेर सुद्दां आमकां दवरपाक मेळटा. खूब रुचीक लागता, टेस्टी लागता. तुमी नक्की करात. म्हाजी रेसिपी आवडली जाल्यार लायक करा, शेअर करा, तशेंच म्हाज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करात. परत मेळुया अशीच एक रेसिपी घेवन. तो पर्यंत मस्त खायात, स्वस्त रावात, देव बरें करूं.